नमस्कार आणि तुमकां चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जयविनबा फर्नांडीस आणि हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाजानो, तियात्र पालकार जायत्या मालगोड्यांनी जायते कश्ट काडले आणि आमचो तियात्राचो वो पालक आसा. ह्या तियात्राचो जो रूख आसा तो आयज जायत्या फळांनी फुलांनी सारको सजोन गेला आणि जायते जाण तियात्रीस ताचे सावळेन आयज वयर सरत आसात, नांव जोडीत आसात. असोच एक तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो, न्हय फकत मोगाचो पूण आमच्या काळजान एक वेगळें आपलेपण जोडलेलो तो सिंगर, ड्रमर, रायटर जावन आसा कॉन्सेसांव बेर्नार्डो डायगो द सिल्वा, म्हणजेच कॉनी एम. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola digam che sonwag songit. Ami teatris, kukli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. नमस्कार कोणी मेमबाब, तुका चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन मना काळजांतल्यान येवकार. तुका माचयेची आवड केन्ना आनी कशी जाली? माचयेची आवड म्हाका भुरगो आसतना जाली, जेन्ना म्हजो व्हडलो भाव सी.डी. सिल्वा तो तियात्र नाचतालो आनी आमी ल्हान तेन्ना ताचे बाराक आमी लागीं तियात्र जाताले थिंगा पळोवपाक वयताले. तेन्ना म्हाका ती उमेद जाली आनीक हांव पयलोच कॉमेडी कांतार हांवें घोडलें आनी कॉमेडी कांतार ताचे तियात्रांत जायते जाणांचे तियात्रांत तें हांव म्हणूंक वेतालो आनी म्हाका रिपीट आपयताले कॉमेडी. आनी नांवूय म्हाका घातलेलें ज्युनियर टॉम म्हूण. ज्युनियर टॉम म्हणजे म्हगे पायचें नांव तोमास, जोकीन तोमास द सिल्वा. सो ताका ज्युनियर टॉम म्हूण म्हाका ताचें नांव घातलें. सो तितल्यान हांव तियात्रीस्ट जालो पयलो स्टार्टिंगाक. म्हणजे तुका तुज्या इरमाव सी.डी. सिल्वान आपल्या तियात्रांत माचयेर पयलो हाडलो? ना, पयलो माचयेर हाडलो म्हाका कासियन डी कॉस्ता. तूं वळखतलो झेविन डी कॉस्ता, हें मालगोडें तियात्रीस्ट. ताचो बापूय कासियन डी कॉस्ता. ताणें पयलो तियात्र बरयलो 1966 वर्सा 65. कुन्याद आनीक माना ह्या तियात्रांत ताणें म्हाका कुन्यादाचो रोल दिलो आनीक जोसेफिनाक मानाचो. सो कुन्याद आनी माना आमी दोगांयनी तो रोल केलो. तियात्राचें नांव कुन्याद आनीक माना. सो तेन्नांतन हांव म्हणजे तूं पयलो एंट्री तुजी एक्टर म्हणून जाली? एक्टर जालें आनी कांतारूय म्हणलें हांवें तेजूच. ओके ओके ओके. दोनूय. आतां तुवें सांगलें ते भाशेन तुका पयलीं नांव ज्युनियर टॉम आहलें, पण कॉनी एम हें नांव तुका कोणें घातलें? ती एक मिस्त्री 1983 वर्साक तुका उगडास आसतलो बॉनी एम फ्रॉम एक ग्रूप आयिल्लो. हय. तेन्ना हांवें म्हजें शेक घातलेलें 1984 वर्साक. तेन्ना म्हाका कोणे एम म्हूण म्हगे बायल तेणें सांगलें तूं कोणे एमूच नांव दवर म्हूण थिंगा बरें दिसता म्हूण. सो तेन्ना सावन म्हजें नांव कोणे एम उरलें आनी स्टेजीचेरय नांव स्टेज नेम कोणे एम उरलें. तूं एक्टर आहलो, सिंगर आहलो, ड्रम शिकोवंक कसो कितें पावलो? तें दॅट इज मेन. जेन्ना हांव आमचे कपेला लागीं जायते म्युजिशियन येताले. तूं जाणा कपेलाच्या फेस्ताक आदीं ते दोलकाश घेवन ट्रम्प हें घेवन ते बेसपुराक आनी फेस्ताक आसताले. तेन्ना तेंगे म्युजीक ते इंस्ट्रुमेंट आमी घरा लागीं वताले. आमचें धाकलें घर आसलें थिंगा दोन वयताले बोगले न्ही कपेलांक तेंकोन आमकां. सो ते घरा वयतूच हांव तेंचें तें भायर काडून हांव तें वाजयतालो. तेन्ना म्हाका तें मोग लागलो आनीक जेन्ना एका दिसाक
सिडी सिल्वाचो फ्रेंड जोएल मास्कारेनेस म्हूण आमगेर पावून चल्लो तोय तियात्रिस्तूय सिडी सिल्वान ते बराबर दुयेत म्हणटाले सो ताणें ती नोटीस केली म्हाका मातशें ड्रामाची उमेद आहा म्हूण तेन्ना ताणें ताका सांगलें सिल्वाक ताका ड्राम क्लासीक कित्याक गाना तूं ताका बरी उमेद आहा सो हय ते जोएल मास्कारेनूच वचोन मांडला रे रेमेडियोस फेर्नांदीस तेन्नाचो एक बरो ड्रामर CIC बँडांत वाजयतालो सो ताशीशी म्हाका व्हरोन मुगे नांव थिंगा रोल केलें एनरोल केलें आनी तेन्ना सावन हांव ताजे बरें प्रॅक्टीस 15-20 दीस असो हांव ताचे शिकोवंक गेलो आनी फास्ट पिकअप केलें सगलें सो जेन्ना तो रेमेडियोस एका दिसाक बरो दुयेंत पडलो आनी ताचें बँड वाजयतालें त्या दिसाक ताच्या लागीं घडोवंक ना थिंगा ते वाजोवंक वचूंक आनी तो जाणा हांव बरो वाजता म्हूण मॅनेज कोतालो ताणें म्हाका आपलें ड्राम सेट घेवन राय CIC बँडांक वाजोवंक धाडलो गुरून शिश्याक आपल्या जाग्यार धाडलो आपल्या जाग्यार आनी ताणें म्हाका वाजतरी सगल्यांनी मानून घेतलो आनी उमेद भुरगो न्हू हांव तेन्ना ल्हान भुरगो म्हळ्यार सारकोच 16-17 वर्सांचो भुरगो ग्रेट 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 तेन्ना मुगे भयणीचें काजार जालें त्या उपरांत खानांगिनी आनी ते काजाराक इग्नेशियस आनी हीज स्विंग बँड तेन्ना फामाद बँड तें बाणालेचें सो त्या बँडाक सगळे वाजयताले आनी तूं जॉब नाल सारकें पेपर बा दवरून ते बँड वाजताले सो थिंगा हांव व्हंकलेचो भाव म्हूण सगळे जाणाय न्ही आनी हांव वाजीत म्हणूय जाणाय आमगे सगलो लोक तेन्ना थिंगा तेणी रिक्वेस्ट केलो आमचो व्हंकलेचो भाव ड्राम वाजता ताका एक पीस वाजोवंक दियाय म्हूण आनी ते व्हडले भशेन तेणी ते MC अनावन्स कोतरी म्हाका एलाव केलो थिंगा वाजोवपाक 3 पीस वाजोवपाक ते च्याच्या बोलेरो च्याच्या तेन्ना ते भाशेन बँड आसतालें रांबा च्याच्या बोलेरो अशें करून तो 3 सेट वाजोवंक म्हाका चान्स दिलो हांवें म्हाका आसलो न्हू हें कॉन्फिडन्स त्या बँडाचें सो हांवें शिवर वाजयलें बीट दिलो आनी बिटा म्हणटा आमी सदां हुशार आसले टायमींग दिन वाजयलो लोक नाचता आसून उब रावन चोवपा लागलो म्हाका व्हंकले भाव वाजयत आनी भुरगो न्हू हांव सो व्हडलो इन्सिडंट म्हूण तो आयज हे सुवातेर घडलो तेन्ना वाजतरीच सगळ्यांनी ताळयो मारून म्हाका आनी वाजोवंक लायलो आनी एक पीस वाजयलो जालें म्हाका हांव मागीर निरोज जालो आनी हांवें सांगलें आनी वाजयत ना तेन्ना बँड पीस बंद जातरीच ते मेस्त्रीन म्हज्या लागीं चाललें तूं कोडे ड्राम सेट आहा आनी हांव एकदम मस्त आहलोलो मस्त फोटी मारपाक सारको हुशार मोठे भाशेन हांवें तें वय म्हणलें ड्राम सेट आहा ड्राम ना वय म्हणलें हांवें म्हणलें आनी हांव येयलो घरा म्हणजे जालें न्हू तेणें आतां म्हाका डेट दिली कोलवा काजराक आनी तें काजार आतां आमचें सोयऱ्यांचें तें तेन्ना म्हणजे कुंदाचो भावाचें चेडूं काजार जातालें ते काजराक म्हाका तेणें बूक केलो सो हांव आतां बूक केलो म्हाका हें देखून ना हांवें ताका वय म्हणलो म्हूण जालें न्हू काजारा दीस येयलो काजारा दीस पावलो आनी आमगे तेन्ना धाकटेंशें घरा आसलें आनी हांव भायर खेळोंक गेलो न्हू तेन्ना नकतू आमी सरसयेन गाडयो खेळो आनी खूंय खेळपाक हांव गेलो आसलो मुगे मायक मेळ्ळो तो सायकलान येयलोलो मायक मेळ्ळो आनी मायक विचारलें तेणें हांव ना तेन्ना म्हाका कोंसयसांव म्हणटाले ते कोंसयसांव ना आ बाबा खेळोंक गेलो जातलो ताका सांग बेगीन तेगे ड्रम सेट पॅक करून यो लोक रावता काजरा थिंगा केलो 2 उडीस तेन्ना काजरा कोमेस जाताली 2 उडीसांक ताका ड्रम सेट ना बाबा मिस्त्री तुका आहा म्हणून सांगितलें ना वोय आवय एक केसो बाय तेको तो सारको आरेफेंदेर जालो हांवें फोटी मार कळ्ळें ताका अरे आतां कितें करपाचें आवय तेका आपय ताका आपय माय उल माता खंयसर रे तेन्ना उल माताले फोन कोणाक उल म्हणून म्हाका आपयलो हांवें तेका चोयलो सायकलाचे
उबा आहा तो सिटाची पांय घालून ते चोय म्हाका साटकूं उगडास येयलो आयज काजार हाज काजार आनी तेणें म्हाका सांगलो म्हूण आनी त्या फोटो मारलो म्हूण आवय म्हजे गोप गोप आनी माय येदी बोट घेयन आहा म्हाका आतां म्हाका उडोवपा तेदो मार माताले न्हू सो येयलो तो आनी तेका आनी कांय कुनाक म्हणून ती मांयक सांगूंक लागलो तो तेका न्हेसोय ते न्हेसोय तेका आनी धाड काजराक थिंगा ती जाण न्हू घोऱ्या गे म्हळ्यार तें कळ्ळें जालें आतां मोकळे लांबे कालसां हांव ना ते काजरा वच्चे तेन्ना आमी गरीब आमगे स्टेट सारकी गरीब आमगे शेजराचो आंतू फेर्नांदीस लेट तो मेळ्ळो बाळो तेगे कालसां मागोनान ते काजराक हांव गेलो आनी काजार इतलें बरें गेलें मातशें लेट एक वरभर लेट कोमेस जालें नवरो लेट पावता पूण हांगा म्युजिशियन लेट पावता लेट पावलो तेंक तें कळ्ळें तेंगा सांगलें आनी हांव तेंगे सोयरो जाप न्हू मागीर म्हाका कोणें कांय म्हणलें ना सो हो एक इन्सिडंट तूं म्हाका जाता न्हू हय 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 एक्टर सिंगर ड्रमर आनी रायटर ह्यो 4 भुमिका तूं कशें कितें सांबाळटलो सांबाळटलो तियात्र मागीर तियात्राक गेलो जाल्यार योदान कितें आनी चुकोवप पडटालें पूण एक पाटी आमी तेदो कितें जातालें फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व आतां कितें आहा प्रदीप बाब बँडाक फिक्स बँड आहा हय प्रॅक्टीस कोत्ताय आतां तांकां सबस्टिट्यूट करूं व्हेरी डिफिकल्ट तेन्ना सबस्टिट्यूशन जातालें हांव ना आनी वांगो अरेंज केल्यार काजार चलोवन वयतालें तितलें परफेक्शन नासलोलो तेन्ना सो आतां बँडाक तुका आनी सबस्टिट्यूट करूंक मेळना ते प्रॅक्टीस कोत्ता एवरीडे सो तेच करून हांव सगळ्या बँडान वाजतालो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पूण हे इनिशियल स्विंग बँड मागीर रेडिओ सेरेनेडर्स लुईस एंड हिज मेलोडियन्स ABC पॉप्स झुझीन डिसूजा लेट मिस्त्री तूं वता ताचे बँड ABC पॉप्स सो हे सगळे बँडांनी हांवें वाजयलां आनी कांतारूय केलां वायल्स प्लेईंग आनी एक्टींग आनी तुजें एक्टींग मागीर जेकोबा तियात्राक जॉयन जात्रा एक्टींग सुरू केलें सारकें मेन सगळे भासांचें एक्टींग तेगे तियात्रांत केलां हिंदूचो रोल केला आदोगादाचो रोल केला कोंकण्यांचो रोल केला जायते भाशेन तुवें जायतीं बरीं बरीं कांतारांय म्हणलीं हय कांतारां तुज्या एका तुका आवडलेल्या कांताराचो वस करूस आमकां आयकोंक मेळ्ळो हांव एक कांतार म्हणटा तें म्हाका तियात्र एकाडेमीन बेस्ट लिरिक्स म्हूण म्हाका तेजो एवॉर्ड दिल्लो सो ते एवॉर्डींग आहाय सगळे तूं आनीक हांव कोणूय तो जावं ह्या संवसारांत आमी जियेतां देवान दिलेल्या देण्या पोरमोणे आमचें जिवीत सारता आमच्या शिंकपान तशें चिंतपान संवसारांत तोड विजमितां कोरता पूण कसलो फायदो इतकें सगूट करून एका दिसाक मोरता खरेंच देख दिने कांतार कोनियम हें नांव माचयेर चड केन्ना पडजोडलें म्हणजे खंयच्या रोलाक लागून खंयचे तुज्या भुमिकेक लागून जावं खंयच्या तुज्या कांताराक लागून खंयच्या तुज्या कांताराक लागून चड पडजोड इगोर्जांचेर एक कांतार म्हणलो हांवें तेय कांतारा म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो इगोर्जांचेर सो बरें आदले इगोर्जांच्यो आदल्यो मुर्त्यो देवागे मुर्त्यो ते आदले कितको कोताले सारके शिवे दिसताले त्यो मुर्त्यो भाशेन ते कांतार बेस्ट त्या कांताराक लागून म्हाका जायते तियात्रांक चान्स पडलो ते कांतार आनी ते कांतार हांव बॅन एवंजलिस्ट देवाक जाय जाल्यार ह्या तियात्रांक म्हणटालो ओके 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 एक तियात्रिस्ट आनी एक गोरकार हे जबाबदारी तूं कसो कितें सांबाळटलो तुका त्रास जातालो कित्याक एका गोरकान्नीचो घोव भुरग्यांचो पाय आनी तियात्रिस्ट गोरकान्नीचो म्हाका भरपूर सपोर्ट आसलो कित्याक आमी गरीब हय गरीब काय खंय वाजूंक गेल्यार पयशे मेळटले तियात्राक गेल्यार कितें मेळटो आमकां देस्पेजाशिरी पडले हेका लागून मुगे बायलेक केसलें नासलें तेगे फूल सपोर्ट आसलो म्हाका सो तितून कांयच ना आनी आनी फॅमिली आमी गरीब कांयन वयर काडल्या जेन्ना हांवें शेक गायलें तेन्नासून आमगे घरा मातशें वयर वयर सरत रावलो
सो शेक सांबाळून मागीर तूं तियात्राक मागीर मुगे ओन बँड केलें फॅन्टसी. ते फॅन्टसी बँडूय बरें पोर जोडलें. जाय ते शो, चड शो, खाजारांबा जाय तें येतालें. तेजेर हांवें त्या कृपेन सोडलें. तुजी ही कला तुज्या भुरग्यांक कोणाक आयली? मुगे दोगूय भुरग्यांक येयल्या कांताराची. कांताराची. हय मुगे सिडीन बा कांतार म्हणलें. बाब जॉयविना खबर आहा ती, ताणें रिकॉर्ड केला आनी मुगे सगल्यो सिडीज कॅसेट बात ताणेंच रिकॉर्डिंग केल्या. जॉयन हय जॉयविनानूच. तूं हॅपी आहा ताच्या बाबा? हय तो आतां हिरो जाला जॉयविन बाब. कोणयम बाबा, नवीं भुरगीं पालकार येवंक सोदतात, नवे सिंगर पालकार येवंक सोदतात, तांकां एक तूं बरो कंपोजर, बरो सिंगर म्हणून तुजो आदार कितें मेळ्ळो? मुगे आदार मेळटा. हांव कांतार हांव जाय जाल्यार कांत दितां. सावदी जावं काजरांक म्हणून जाय जाल्यार हांव ती कांत तांकां दितां, तें म्हणटाय. आनी म्हाका भुरगीं वयर सरतात तितलें आय फील हॅपी. भुरगीं वयर सरलो जाय जाल्यार तियात्र पाल कितको वयर सरतलो. आतां आमी जाणटे आहाय ते काबार जाय इतले. तेव्हा आतां नवे भुरग्यांनी आदल्या तियात्रिस्तान जें पावल फुडें व्हरपाक जाय. नव्या भुरग्यांक तुजो संदेश कितें? मुगे संदेश कित्याक तूं असो जाय तो त्रास काडून, तोकोस काडून गरिबींतल्यान वयर सरला, आपलो घराबो तुवें तियात्राचेर नाचोवन, तियात्रान बँड वाजोवन वो बँड वाजोवन तुवें आपलो घराबो वयर काडला, तुवें सांगलें ते भाशेन. त्या नव्या भुरग्यांक तुजो संदेश कितें? नव्या भुरग्यांक म्हजो संदेश त्रास काडपा जाय. कसलेय कामाक त्रास काडय. आनीक मोटिवेशन तितूंत तुमी वावरूंक जाय. आनी कितलें शिंकपाक. आनीक शिंकोवन काबार जायना. कोण जाणटेको विचारपाक आनी तुका कोणें सांगिल्लें जाल्यार तेजेर तुवें बेजार जावपा जायना. ताचेंय मनां धरूंक जाय. तें केन्ना बऱ्या पडटा. सो ह्यो वस्तू दुसऱ्यांगे सांगलें आयकोन मनां धरूंक जाय. आनी ल्हानपण सांबाळपा जाय. ल्हानपण सांबाळ्ळें जाल्यार एक दीस तूं वयर सरोंक पावता. आनीक तकलेर मारूंक दिनाका तुमचें कांतोरिसपण वो तियात्रिसपण. सदांच सिंपल खालतो आनी खालतें जिवीत सारूंक आमी वावरूंक जाय. तेन्ना तुमचेर देवाचें बेसांव फाव जातलें. आनी बाबा, आयज ह्या पालकार वावर करून आनी तुज्या धंद्या उद्देशी तें जायतें जोडलां. लोकांचो मोगूय जोडला आनी जायते दुडूय जोडल्या. पूण एक टायम असो आसता ज्या वेळार आमकां दिसता हें करूंक जाय म्हणून, पूण तें आमचे कडेन घडना आनी आमी सोदतात तें घडोवंक. अशें तुज्या जिवितांत केन्ना जालां? म्हज्या जिवितांत म्हजी माय आसतना माय सदांच म्हाका सपोर्ट दिताली. आनीक म्हाका आजोकुडास येता. जेन्ना हांव ड्राम घेवन वाजोवंक वता तेन्ना एक ट्रांक घेतलेलें धाकलें ट्रांक, त्यो ड्रामाच्यो वस्तू घालपाक. त्यो वस्तू घालून हांव सायकलाचेर ते घालून वेतालो आनी हाडल्यान बरयलोलें ड्रामर म्हणून बरयलोलें. तेन्ना माय म्हणूंक लागली, बाबा ड्राम मार म्हूण कित्याक आयलां? मार म्हणटाय ते ड्राम माराय ते मारूं जाताय म्हूण तुका मार म्हणलो बरें दिसतलें. तेगे इग्नोरन्स ती आतां. मार म्हळ्यार मार. ड्राम मार तें मार म्हूण कित्याक आयलें तुवें? ती शिकोवप बांदालो न्हू. तें हांवें सांगलें ड्रामार म्हणून इंग्लीश उतर मागीर तें तूं कांय घेवन बसनाका. हें चोय तेगे मनाक कितें आहलो तें मार म्हटलें तुका. सो जालें न्हू. सो हांव आजून इतरीच म्हाका चड म्हजो पयलो हुस्को आहलोलो. हांव जोडूंक लागतरीच मांयक एक म्हजी कुस्तांची साडी घेवन दिवपाक वो कापड घेवन दिवपाक. सो हांव सदांच तें चिंतालो. आयज देवान म्हाका सायकल न्हय, मोटरसायकल न्हय, गाडी कितल्यो आयजी म्हज्या लागीं 4-5 गाडी आहा. सगळें देवान म्हाका दिलां. पूण माय फावना जालें म्हाका मुगे जोडीचें सूख चोवपाक. आयज कितल्यो साडयो हांव घेवन दिवपाचो पूण मायना जाली. ती देवा लागीं म्हाका बरें मागूंक धाडटा आजून. आनी इवन हांव मायचो उगडास केल्या बगर रावना टील टुडे. आनी मुगे घराक पासून नांव हांवें मारुजाद विला म्हणून घायलां. मायचें नांव घायलां. कोनियम बाबा, चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन
अशे तुजे भाशेन जायते मालगडे नवे कलाकार आमचे गोंयच्या पालकार वावुरपी कलाकार हाडटा हाचेर तुजें कितें म्हणणें? नवे कलाकार आनी तुजे भाशेन मालगडे कलाकार हाडटा आपल्या तांचें जिवीत उक्तें करूंक तांच्या जिविताची डायरी उक्ती करूंक हाचेर तुजें कितें म्हणणें? तर उक्ती करपाकूच जाय चोय तूं ग्रेस जाल म्हूण तेंच ओडपी काय घेवन तुवें रावप न्हू आपलें पयलींचो दीस पयलींचे तुवें दीस काडलेले ते केन्ना इसरूंक जायना ते सदां तुवें मनान दवरूंकूच जाय तूं कितलोय देवान तुका वयर काडूं तुगे गरीबपण आसलो तें विसरूंक जायना आनी आयज पासून हांव तें गरीबपण विसरूना गरीब काय आजून म्हज्या मनां आहा आनी हांव कोणाकूय गरीबांक कोना म्हजो जाता ते भाशेन हांव सदांच आदार दिता. जायते फावटी कित्याक आमी तियात्रिस्टाचें लायफ कितें तें लोकांक खबर नासता ह्या हितून तियात्रिस्ट आपलें लायफ उलयता आपलें जिवीत कशें जालें तें उलयता. हय उलोवपाकूच जाय कितें जिवीत जालें तें उलोवपाक जाय आनी दुसरें हेल्प करपाक जाय तुवें हेल्प केल्यारय तुका देवा लोकांचें आबरू मेळटा आनी जाता तितून तुवें वावरूंक जाय लोकांक वयर काडपाक लोकांक एप्रिसिएट करपाक लोकां वरवीं आमी तियात्रिस्ट आहाय लोक ना आमचें शाणेपण कांयच चलना तेंगे आबरू ना जाल्यार सो इतलें हांव सांगूंक सोदतां न्याय भुरग्यां जावं तियात्रिस्टांक सदांच लोकांक रेस्पेद दियात ऑडियन्साक सदांच रेस्पेद मान दियात तोच रेस्पेद मान आमकांय मेवतलो. कनिबाब आमच्या उतराक तुवें वैकार दिलो आनी तुजो वेळ आमच्या सांगाताक सारलो आनी तुज्या जिविताची डायरी तुवें आयज लोकां मुखार उक्ती केली त्या पासत चॅनल 8 मना काळजांतल्यान तुजे उपकार आठयता आनी तेच भाशेन एक ल्हानशीच भेट तुका भेटयता. थँक्यू प्रदीप बाब थँक्यू आनी हांव तुमकांय काळजांतल्यान दिनवासता तुमगे चॅनल 8 आनी बाब जॉय बीन हांव तुमचें चॅनल जायते पळयलां आनी हांव अजाप जालो बाब जॉय बिनान हेंवूय चॅनल उक्तें केलां आनी हांव चिंतालो म्हाका केन्ना आपयतो काय म्हाका केन्ना तो इनवायट करतो काय मुगे इंटरव्यू घेवपाक पूण हांवें सांगनासतना जेन्ना जॉयबिनान मोनाक हाडलें आनी हेज्या फुडें करपा तो पूण कांय कारणाक लागून तें आतां हे दिसाक उरलें सो हांव काळजांतल्यान बाय जॉयबीन आनी ताच्या चॅनलाक आनी बाब प्रदीप तुका तुवें वेळ घेवन हो म्हजो इंटरव्यू तुवें घेतलो आनी तुमच्या ह्या वावराक देवान जायतें येस फाव करूं आनी वयर वयर सरून तुमचें हें चॅनल देव बरें करूं कोणयाम बाब मोगाच्यानू वाचलो तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो कॉनी एम अशेंच मालगडे आनी तेच भशेन आमचे नवे कलाकार आमचे भेटे घेतले उलोवंक आपले मनांतले विचार सांगूंक आपल्या जिविताची काणी तेन्ना पळयत रावात सुखय नासतना चॅनल 8 हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. Viva Tia Cris